दुसरी समूर्त मूर्ती पुजेचे भुलोवणे विशींचो त्राय. चॅप्टर 13. तुमी बोजूंक नान ते परी व त्या देवांक बोजचे खातीर घोडये एक प्रवादी आनी सोपोन पारकी तुमकां विजमीत कौतुकां करून दाखोवंक सोदीत. आनी ताणें तशें केलेंय जाल्यार तुमी फसूं नाकात. ताचे उद्देशी सर्वेस्पर तुमची परिक्षा घेता. सगळ्या तुमच्या काळजान ताचो मोग कोत्तात जाल्यार तुमकां तपासता. सर्वेस्पराक मान दियात आनी ताका विस्वाशी रावात. ताका खालती जायात, ताचे उपदेश पालात आनी ताकाच एकल्याक भोजात. तुमकां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली सोडयल्यान त्या सर्वेस्पराचेर कोलपूंक फुसलायता त्या प्रवादीचो व सोपोन पारक्याचो जीव काडात. हो एक खोटो मनीस आनी सर्वेस्परान तुमकां हुकूम दिल्यात ते पाळचे तुमकां पयस करूंक सोदता. ह्या नश्टांतली तुमी सुटच्याक ताचो जीव काडूंक जाय. घडये तुमचो एक भाव व पूत व धूव व बायल व तुमचो लागशिल्लो सोयरो व इश्ट तुमकां ओगेच दुसऱ्या देवांक तुमी जावं तुमचे पुर्वज केन्नाच भोजूंक नान त्या देवांक भोजूंक भूत शिकोवन दीत. चड भोवन तिच्या व पयशिल्ल्या देवांची सेवा पुर्जा करचे विशीं तुमकां सांगत. कोणूय तो जावं ताचें आयकूं नाकात. दोया काकूत नासतना ताचो जीव काडात. ताचेर तुमचो फातर सगळ्यां पयलो पडून दी, मागीर हेरांचो. ताका फातरावन मारचो. इजिप्तांत तुमी चाकर गुलां आसल्यात तांतले तुमकां सोडयल्यात त्या सर्वेस्पराच्या मोगा सेवेचे तो तुमकां पयस करूंक सोदतालो. हें सगळें इस्रायल परजेच्या कानार पडल्या उपरांत तांच्या काळजांत भिरांत रिगतली आनी मागीर तशें करूंक कोणूच फुडें सरचो ना. देव तुमकां दितलो त्या शारांनी जियेतल्यात तेन्ना कोणत्याय एका शारांतल्या सोयऱ्या नासलोल्या मनशांनी थंयच्या लोकांक फुसलावन दुसऱ्या देवांक भोजूंक पावयल्यात म्हूण आयकोशात जाल्यार ह्या विशीं बारीकायेन चवकशी करात आनी तशें खरेंच घडलां जाल्यार थंयच्या सगळ्या लोकांचो आनी हेर सगळ्याचो जीव काडात. तें शार सगळें पाड करून सोडात. मागीर थंयच्या लोकांचें सामोण व कितें आसलें तितलेंय मैदान चौकेर व्हरून उलपायात आनी शाराकूय उजो घालात. ही जावन आसतली सर्वेस्पराक एक उलपायलोली भेट आनी हें घडटान सदांकाल आसूं दी. तें शार परत केन्नाच बांदचें न्हय आनी लासून उडोवंक जाय. तांतलें तुमकां कांयच दवरूं नाकात. तेन्नाच सर्वेस्पराचो राग निवतलो आनी तुमचें सवें काकूत दाखयतलो आनी तुमच्या पुर्वजांक बासायला ते पोरी तुमची सोंसत वाडूंक एक व्हड पर्जा कोत्तलो. पूण हांव आयज तुमकां दितां ते सगळे कायदे सांबाळून ताची खोशी करूंक फावो. देवाचें उतर हें.